हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो हांव न्ही बाल्कनीन आयिल्लें कारण बाबूचे कपडे सुक घातलेले स्टँड कपड्यांचे. सो ते आतां सुकले. 3:30 जाली, 3:30 म्हटल्यार सुकले. आनी हांगा न्ही कपड्याचो प्रॉब्लेम बरो सॉल्व जाता कारण रोखडे सुकता कपडे बी सगळे, कारण सामकें वत येता न्ही आनी वारो सामको घमघमीत मारता. सो कपड्याचें टेन्शन ना हांगा सुकपाचें. सो कपडे बी सुकले आनी भितर दवरले. म्हणल्यार व्लॉग स्टार्ट करुया म्हटलें. आनी फक्त प्रॉब्लेम कितें जाणा, सामको वारो मारता न्ही, सो सगळीं पानां पडटा. थोडीं पानां पडना, काडटा काडटा तितकी पडटा. आनी बाल्कनीन सुद्दां पडल्या, दाखयता तुमकां. अशे तरेन पडटा बाल्कनीन सगळ्याक आनी कोयर पडटा सामको. भांगां सुद्दां पडल्या, सो ती बी काडपाक आयिल्लें हांव. सकयल पळया कितकी पानां पडटा ती. काडटा काडटा तितकी पडटा. सगळ्याक हे झाडाची पडटा ती सगळी. फूल आतां असो वारो येता न्ही, तेतूनच्यान वाऱ्यान ती पानां पडटा सगळी. हांगा बा आमी जमोवन दवरल्या. भांगासर इतकी जमयल्या. आतां ती फुड्डे व्हरोन उजो घालपाचो. वारें मारता सामकें झमझमीत आनी पानां बी काडटा हांव आतां सगळीं आनी मातशें निवळ करता. आनी न्ही आयज हळदी कुमकूम आसा, सो म्हाजे कजन्सीस, सो थंय बी वचपाक जाय म्हाका. सो करीश येतलो न्ही तेन्ना वयतले आमी. आनी बाबू आतां न्हिदला सुशेगाद. ताका न्हाणयला न्ही, न्हाणयतकीर मातसो न्हिदता तो. सो आनी जेवणाक न्ही हांवें आयज बरी मुळ्याची भाजी केल्ली, सामकी बरी जाल्ली मुळ्याची भाजी. आनी तूर दाळ बी फुगत घातलेली हांवें सकाळ फुडें. आनी मागीर करपा टायमार मागीर ती बरी फुगोन आयली न्ही, सो बरी जाली. आनी एक सय बी घातलेली. सो तुमकां बी एक दीस हांव रेसिपी शेअर करता. सो आतां हें हांव काडटा पानां बीन आनी मागीर मेळटा तुमकां इवनींग. भायर सरली आमी आतां आनी 7:45 जाले आतां ऑलमोस्ट. आनी करीश आयलो लेट. तो लेट जाला ताका आयज. सामको आपूण म्हणटा भितर येना खंय. हांवें म्हटल्यार कित्याक येना, ती मागीर म्हाका विचारतली करीश ताका कित्याक हाडूना काय म्हणून भितर, ताका कित्याक आपोवना बी काय म्हणून. सो यो म्हटल्यार आमचो प्रोग्राम जालो म्हणून कितें जालें, फर्स्ट टायम वयता आमी. म्हटल्यार आमी हांव गेला खूब फावटी, पूण तो वचत ना, फर्स्ट टायम वयता. येतलो मरे आतां हय खंय व्लॉग चालू केलो म्हणून थंयच्यान आपूण येना म्हणटालो ना, तुका येवचें पडटलें. आनी वयता आमी आनी दिदी येतले, दिदी कलेक्ट करपाचें फोणे. आनी म्हाका भायर सरता सरता आमची नेबर आयली कपलाक लावपा, वायन दिवपा. हांव तिंगेर पावनासलें, सो ती आयली. मागीर बरें जालें म्हटलें, साडी बी न्हेसतालें हांव आनी ते मागीर दिलें. आनी हांवेनूय घेतलं वायन. फाटल्यान तुमकां बॅग दिसता आसतलें, तेवूय आमगेर पावनासलें दिदी, सो ताका घेतलं हांवें वायन. सो अशें बरें न्ही, पावना जाल्यार कपला लायले दिले. हाय म्हूण गो. चल वयता तू, मावशी वयता. हे पळय मावशी, हे पळय चल. यो यो उगी आसा आयज. गाडयेन बसलेला भायर पळयता, हरशी रडटा. मनीषा तरी हाडपा मगो, तो मागीर एकटो उरता न्ही गो. पळयता पळय दिदी येता म्हणून आमकां बरें पडटा, कारण न्ही म्हाका वाटी बी कांय कळना. म्हळ्यार गेला हांव खूब फावटी, पूण म्हाका तें समजत ना कितके फावटी वचों. वाटी चुकतात हांव. आमी खंयूय पावता आसली मागीर लोकेशन सेंड कर म्हणपा पडटा आसलें. आनी म्हाजें तशें जाता आनी म्हाका डायरेक्शन बी यादी उरना. म्हाका फक्त फोंड्यांच्यान घर वचपा म्हूण जाणा हांव. आतां पावतली आमी, रोखडी लागींच आसा ते. कितके मिनटान पावतली गो? 15 मिनटां. 15 मिनटां माड्डोळा ते. हय, सो थंय पावले की मागीर मेळटा तुमकां. पावले आमी आतां माड्डोळा. आनी हांगा न्ही 2 टेंपल आसा. हे एक आसा श्री लक्ष्मी प्रसन्न आनी हांगा एक आसा, दाखयता तुमकां. हे कसले गो? श्री सत्यनारायण प्रसन्न. सो हे पळया अशें आसा गो. हांव पावलो 2-3 फावटी, पूण म्हाका याद उरना वाटी. वयता आमी आतां चलत. बाबू विष्णू पळयता आमी खंय वयता काय म्हणून.
जेवता आता हांगासर जेवण बी आसा तुमकां बी दाखयता कितें खाता आमी ते सो हे पळया जेवता आनी मेळटा तुमकां मागीर यो किती रे येता तू पुढे येता केस बोल नाका माझे मोठा आवाज झालो मरे हा किती आले पिशवी हा घे बाने का घे तोंडा घाल ना का तोंडा घाल ना का घे सो करीश आयलो मागीर मागीर आमी फर्स्ट टाइम गेल्ली न्ही आमी म्हटलें आमी जोडप्यान फर्स्ट टाइम गेल्ली हांव गेल्ले पयलू 2-3 फावटी कितें पावला हांव चवथीक बी गेल्ले हांव मागीर कपलाक लायले तेणी आनी बाबूकू बी दिला ड्रेस दिला दिसता पयलू घेवन आयिल्ले ते ल्हान आसतना आयिल्ले बाबूक पळोवपाक सो तेन्ना घेवन आयिल्ले आनी आतां बी तेका घेतला बरें दिसलें आनी पुलाव बी आसलो सामकें पोट भरलें म्हाजें आतां पळोवया तरी पूण जागो आसा मातसो थोडोसो पळोवया नुस्त्याक जागो आसा खंय जेवला तो मागीर जेवण तो भाजी आसली न्ही तांबडी भाजी न्ही रे तांबडी कसली तांबडीच न्ही हय तांबडी भाजी आसली मागीर चपाती आसल्यो चपाती आनी भाजी खाल्ली न्ही शीत जेवना आयज हांवें थोडोसो जागो दवरला म्हाका नुस्त्याक जेवतली आमी आयज दोगांय वचोन शीत बी पळोवया मम्मीन केला आसतलें शीत बी सो वचोन जेवपाचें डायरेक्ट तूं घातलो रे नुस्तें घातलो ना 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 तेका अजून दिवपाक लागोना आमी नॉन वेजूच सद्या तुमी बी म्हाका कमेंट करून सांगा अशें 1 इयर पयलू अशें नुस्तें बी दिल्यार जाता म्हटल्यार अंडे बीन अशें कित्याक हांवें अजून दिवना दीदी दिताले गो अंडा दिता सो दीदी म्हणटा एक बी दिता म्हणून सो तुम्ही बी सांगा म्हाका कितें जालें रे आतां फुडें येता आ यो फुडें यो करी शॉपार गेल्लो आनी आमी रावले हांगा वाट पळयता आनी हो सामको मस्ती करता डॅडी डॅडी म्हणून येतलो मरे डॅडी आं डॅडी खंय गेला आनी हे न्ही आतां आमी गेल्ली न्ही ती म्हाजी धाकटे काकिले चली तनुजा आनी एक म्हाजे मदले काकिले बी चली आसा सो तेणी सांगलेलें म्हाका हळदी कुंकुमाक बट हांव तिंगेर पावलें ना सो तेजो केन्ना आसलो म्हाजो जावन असो केन्ना तरी 2 दिसांनी कितें आसलो कितें रे आसलो बट हांव पावलें ना तिंगेर सो तुका सो सॉरी आं सुनीता दीदी पावलें ना म्हणून तिंगेर हांव वचना मागीर आतां आयज तनुजागेर पावलें तनुजा दीदीगेर तूं चलयता कृष्ण होर्न मार आ मार मरे तो डिझायन दिसलो तेका कसलो आवाज रे पळय तेका पळय कितको खुश जालो तो या मरे दी म्हाजे कडेन दी बाबू यो मागीर चले तूं मागीर व्हर मम्माक रावंडाक सो म्हाका न्ही 2 काकी म्हटल्यार एक मदली काकी आनी एक धाकटी काकी सो हे हांव गेल्ले न्ही ते धाकटे काकीले चली तेका बाबू आसा तनीश आनी मदले काकीकू चलो आनी चली आनी धाकटे काकीकू बी चलो आनी चली आसा सो मदले काकीले चलयेगेर हांव पावलें ना हळदी कुंकुमाक आनी तेका बी 2 बाबू रियांश आनी रिवांश
आणि दिदीकू 2 बाबू आणि म्हाका बाबू. सो आम्ही सगळी जी चली आसा न्ही तिंगा सगळ्यांक बाबू अशें जाला. मागीर म्हाज्या भावाक बाय बाबूनी आणि म्हाज्या धाकट्या भावाक बाय. जेन्ना हांव प्रेग्नेंट आसलें न्हू तेन्ना सगळी हें करताली, एक्सपेक्ट करताली की बाय जातलें काय बाबू जातलो, बाय जातलें काय बाबू जातलो. कारण हांकां सगळ्याक बाबू न्ही म्हणून. सो म्हाजेर सगळ्याचे हें आसलें पळय कितें जाता म्हणून. अशें एक एक्सायटमेंट शी म्हाका कितें जातलें काय म्हणून. सो गाईज पावली आमी आतां घरा आनी तुमकां फाटलो बॅकग्रावंड बी पळोवन कळत आसतलें की हांव खंय आसा तें. सो हांव आतां किचनान आसा आनी हरशीं हांव एक्चुअली असो केन्नाच शूट करूं ना हांवें व्लॉग. फक्त अशें फ्रंट कॅमेरा आनी मोबायल हातीन धरूनच करतालें. सो म्हटलें आतां अशें बी ट्राय करुया. आनी आमचो न्ही किचनाचो जागो आसा पळय तो मातसो कमी आसा आनी हे आयदनां बी आसा न्ही ती खूब आसा. सो तेका लागून तुमकां म्हाज्या किचनान फक्त चडशीं आयदनांच दिसतलीं, कसली बारीक मोठी खूब आयदनां दिसतलीं. सो इग्नोर करा तुमी. आणि तुम्ही बी म्हाका सजेस्ट करपाक शकता की कशी आयदनां बी ती मॅनेज करपाची, कारण आमची अशीच आसा. सो आसा प्लॅन रॅक्स बी करपाचे, बट टायम म्हाका लागतलो तेका बी. सो पळोवया कशें कितें तें केन्ना जाता तें. सो आतां हांव किचनान आयिल्लें म्हटल्यार जेवण बी जालें आमचें, आयदनां घासपाचीं आसा. आनी मेन म्हटल्यार आयिल्लें हांवें चणे घेतलेले हांवें येतना. सो म्हटलें फाल्यां थर्सडे न्हू आनी गणेश जयंती बी फाल्यां. सो म्हटलें चणे म्हटलें फुगत घालुया आनी तुमचे कडेन बी उलोवया म्हटलें. आणि हांवें न्ही अशें ट्राय केला. सो तुमी बी सांगा म्हाका की असो व्लॉग पळोवपाक तुमकां आवडटलो काय म्हणून, काय फक्त असो फ्रंट कॅमेरा काय धरून काय म्हणून. जस्ट एक ट्राय केलें हांवें. सो हे आतां हांव चणे फुगत घालता. फाल्यां म्हाका छोले करपाक जाय आनी हांव चिंत्तालें फाल्यां गणेश जयंती न्हू आनी प्लस थर्सडे बी. सो फाल्यां वॅज. सो हांव चिंत्तालें की दीदीगेर हांवें एकदां केल्ले न्ही मोदक. सो फाल्यां बी ट्राय करुया म्हटलें. मम्मी बी आसा न्ही मम्मीक बी दिवपाक जाय, टेस्ट करपाक जाय मम्मीक करिशाक बी. सो हांव करतलें. इफ सपोज पळोवया कशें टायम मेळटा तसो सांजचें बी करतलें हांव. सो आतां हांवें मेन फुगत घालता, आयदनां घासता आनी मागीर मेळटा तुमकां व्लॉग एंड करतना. गायज हांव आतां म्हाजो व्लॉग एंड करता. आनी न्ही म्हाका न्ही याद जाली आतां म्हाजो न्ही बेबी शॉवर आसलो न्ही तेन्ना आमचो चौगांय आमी सिस्टर्स म्हटल्यार भयणी फोटो आसा आमचो आनी आमकां न्ही तो खूब लायक जाल्लो आनी आमी चौगांनी वांगडाच वॉट्सॅपाक बी स्टेटस बी दवरलो. सो हांव न्ही तो व्लॉगान एक तो पीक न्ही एड करता. सो तुमी पळया आमी चौगांय कशी दिसता ती आं. आनी प्लस न्ही हांव थंबनेलाकूय बी एड करता. सो तुमकां रोखडोच ग्लिम्स दिसतलो आमचो फोटोचो. सो हांव व्लॉग आतां हांगाच एंड करता आनी खूब बरें दिसलें. आनी अशेंच मेळटा न्ही आमी कितें फंक्शन्स कितें आसता तेन्ना जाल्यार खंय कोणागेर पावता. चवथ म्हण जाल्यार असले फंक्शन्स जाल्यार हळदी कुकूम. सो तेकाच मेळटा. चवथीक सुद्दां कितें केन्ना केन्ना पावना, बिजी उरता. 1.5 दिसाचो सेम डेज बी जाले जाल्यार आमी पावना न्ही एकामेकागेर. सो बरें दिसलें. सो हांव आतां व्लॉग हांगाच एंड करता. बाबूक न्हीद येता आतां आमचें. सो आतां व्लॉग हांव हांगाच एंड करता. आनी तुमी न्ही म्हाजे सबस्क्रायबर कावंट पळयला आसतले. सो खूब कमी उरल्या म्हाजे 1K जावपाक. सो प्लीज तुमकां म्हाजे व्लॉग्स आवडटा न्ही जाल्यार प्लीज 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 सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक. सो बेगीन तुमच्या आशिर्वादान म्हाजें मॉनिटायज जावनी चॅनल. आनी खूब एक्सायटेड आसा हांव बेगीन असो K वर्ड असो दिसोनी म्हणून. सो प्लीज तुमचो आशिर्वाद सपोर्ट जाय म्हाका. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गूड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.